इजायास 50:3 आविसूर. आमी परगोटल्या ती खबर कोण सोत मांदीत आनी एक घडणेंत सर्वेस्पराचो बोलीस हात कोणाक तरी दोकोळ जाला जायत. ताचे मुखार एके रोंपये सारको तो उपजलो. सुके कोड्डे जमनींतल्या एका पाळा सारको ताका सोबितायना सुरोपायना. आमचे दोळे ओडून व्हरपाक ताका कसलीच सुंदराय ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशांनी ताका परो घाला. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगलोलो जांचेर आमी नदर पुर्यान घालिनाव तसलोच एकलो. मनशां ताची बेपर्वा करतात. आमीच ताका लेखूंक ना. खरेपणी ताचेर पडले ते कोश्ट दोगद आमचेच. ताणें भोगल्यो त्यो दुखी आमच्योच. ह्या मनशाचेर शिक्षा पडल्या. देवान ताका धोगदायला आनी आपटून उडयला अशें आमकां दिसलोलें. खरेंच म्हळ्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विडलो. आमच्या गुन्यांवांक लागून ताका वळवळायलो. ताचेर शिक्षा पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या घायांक लागून आमचे घाय पेंकले. सगळीं आमी मेंढरां भाशेन जळीमळी शिंपडोन गेल्ल्यांव. जण एकल्यान आपआपली वाट धरलोली आनी आमा सोमेस्तांच्या गुन्यांवाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका बरोच वळवळायलो. तरी ताणें सगळें नम्रतायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उकडूंकूच ना. मारूंक व्हरतात तसल्या ल्हान मेंढरा सारको आपणाक तासतल्या मुखार ओगीच रावतले शेळये भाशेन ताच्या तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन ताका धरलो आनी मुणसुबेक ओडून व्हेलो. कोण तरी ताचे भायर उलोवंक फुडें सरत खरेंच जिव्या मनशाचे प्रितुमे वेलो ताका हुमटून काडलो. आपले पोरजेच्या अपराधां पासत ताचेर मरणाची खास्त पडली. नश्ट्या मदें ताका निकी पिलो आनी वायटव्या मदें ताका समाधी फावो जाली. पूण खरेंच म्हळ्यार ताणें कधीच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांत केन्नाच लोबाडी मेळूंक ना. कोश्टां दोगदांनी ताका चेचूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. पातकांचें फारीकपण दिवंक आपल्या जिविताचें बलिदान तो करीत जाल्यार आपले संस्थीक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शाडती पावतली. ताच्या जिवाचे वळवळे सोंपल्या उपरांत तो सारकोच उजवाडाक पावतलो आनी दादोशी जातलो. आपल्या अणभवा वरवीं म्हाका मानवलोलो म्हजो सेवक मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन जायत्या जाणांक म्हाका मानवलोली करतलो. देखून सभे मजार हांव ताका मानाचो जागो दितलो आनी झुजांत जोडलेलो माल तो सोमेस्तां मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आपखुशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्यां मदलो एक पातकी कसो आपणाक लेखूंक दिलो. खरें म्हळ्यार सोमेस मनशांच्या पातकांचो भार तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्यां पासत विनोती करीत आसलो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.